कितें मागता पळय तुमी तुमच्या तोंडान म्हाका सांगिल्लें आसा की आजो प्रस्ताव तुमकां एकठांय केले तुम्हीच म्हणलेलें आहा की आजो प्रस्ताव हिंदू क्रिस्तांव समाजाक गांवडी समाजाक एकठांय केले पूण म्हाका दिसता तो आयज आमचे मदें नासतनाय बी आमी एकठांय आहा ताच्या नांवान आयज एकठांय जाता आनी अशेंच जर आयज जाता जाल्यार फुडें एकठांय जावचें एकवटान झुजोन जितले पळय डिमांड आहा आतां आमी सगळे एकठांय सेपरेट रावन झुजता हांगा थोडो एक वांगड झुजता हांगा एक वांगड झुजता एकठांय येया आनी सगळे मेळून झुजया आनी तेन्नाच आमची स्वप्न आमचे डिमांड आमकां आतां प्रस्ताचे स्वपन जे आसलें ताचे विचार जे आसले ते तर निर्फळ जावपाक दिवचे न्हू पूण फळादी करतले जाल्यार आमचो एकवट गरजेचो आसा आनी खूब करून ताचो आनीक एक डिमांड तो आमचे बाबप्रकाश वेळीपान सांगला आयज एसटी कम्युनिटी वाडत आसा पूण जमीन कमी जायत वयता तांच्या फॅमिलीक आयज बाल भुरग्यांक फुडाराक जमीन ना तांचो घराचो वाडोवपाक आनी तेन्ना तेणें एज अ सरपंच डिमांड केल्लो कुट्टाळेचो केळशेचो आनी खंयचो तुमनी जातीचे जमीन सरकारान घेवचे आनी एसटी लोकांक दिवचे घरां बांदपाक म्हणून नाजाल्यार एसटी समाजातले लोक फॅमिली हे घराबे आमकां गोंय सोडून वयचें पडटलें अशें तो म्हणटालो सो हो एक डिमांड एसटी समाजान घेवचो गोंयान घेवचो आनी एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी जो तरी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मागतालो हांव मागता की हर लिडर तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हो तुमी डिमांड रेज करचो आनी जमीन तुमचीच आसली आज हेरांनी तुमच्या हातींतल्यान गेल्या काडून काय कारणाक लागून ती जमीन तुम्ही परत घेवपाक प्रयत्न करचे इतलेच मागून हांव म्हजी दोन उतरां सोंपयता मागता तुमचे लागीं खास विनंती करता म्हज्या वावराचो फळ मेळटलो म्हाका जाय तुमी हें केलें हें पुस्तक घेतलें वाचलें आनी कितेंय तुमकां वायट दिसलें वो बरें दिसलें तें तुमी म्हाका एक सांगचें इतलेंच हांव मागता देव बरें